मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, तुमका सुमेस्थांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तसेच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे रावे मोगाचो प्रणाम सांगत आस. नातालांच्या फेस्ताचे शुभाशय आणि सान स्टेफन प्रथम रक्त साक्षी हाच्या फेस्ताचे तुमका शुभाशय. मोगाचे भाव बहिणीनो, आज डिसेंबर महिन्याची 20 आणि 6 तारीख ख्रिस्त जयंतीच्या आठवड्याचो दुसरो दीस. इगर्ज मता आम्ही येदोळूस सांगलेल्या प्रमाणे सांत स्टेफन प्रथम रक्त साक्षी हाचे फेस्त करता. आणि ह्या वेळा आम्ही सर मर्त्यरां खातीर मागचे प्रयत्न करूया. मगाच्या भावा आणि बहिणी, देवाचे उतर ऐकूंक आणि त्याप्रमाणे त्या उतराचे नियाळ करूंक गरजेची कृपा आणि आधार मागून त्रिएक देवाक मान करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दरनुताचे कृत्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 6 वळू 8 तान 10, अध्याय 7 वळू 50 आणि 4 तान 50 आणि 9 पर्यंत. Acts of the Apostles chapter 6 8 to 10, chapter 7 54 to 59. स्टेफान देवाच्या कृपेन आणि सत्यान बरोवन लोकांमध्ये वोड वोड असर्य आणि खुणा दाखवूंक लागलो. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्टेफाना लागीं थरखाक रावले. हे सिरेनच्या अलेक्झांद्रिया, सिलिसियाच्या आणि आसियाच्या दुदेव समाजांतले. पूण स्टेफानाचे जनवय आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरण तो उलयतालो आणि त्या उतरां विरोध वादविवाद चलोवन तांचे निमती जाले ना. हे आयकून ती सभेच्या संध्याच्या काळजांनी राग शिजलो आणि ताचेर तांणी दांत किरलेले. पूण स्टेफान पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. ते व्हड देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया, सर्ग उचतो जाल्लो आणि मनशां पोवतो देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या संध्यानी व्हडल्यान बोबयो गेलो आणि आपले खाण दांपले. उपरांत सक्कडे त्याच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर व्हरून व्हेलो आणि थंय फथरायलो. साक्षीकारांनी आपली वस्त्रां सावलू नावाच्या एका तरणाट्याच्या पांयाचेर दवरली. आपणाक ते फथरायतना स्टेफान अशें मागतालो, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. देवाचे उतर, देवाचो व्हडू उपकार. मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, नातालांचो खाड, क्रिसमस फेस्त, देव मनीस जाल्लें, इम्मानुएल जाल्लें सत आमी संभ्रमता. आणि ह्या वक्ता संतोषान आमी आसा. इगर्जांनी सरबाय सुरुंगराय चडोवन आसा. आमी कुटुंबां सांगाता मेळोन फेस्ताचे उल्हास एकामेकाक वांटून आसा. आणि ह्या मध्ये लितुर्जींत फेस्ताच्या दुसऱ्याच दिसा सान स्टेफान मार्तिराचे फेस्त करता. सगळ्या चिंतपाने पळोवंक गेल्यार एक खराळ घडीत. आदल्या दिसा सडुंगराचें जन, दुसऱ्या दिसा स्टेफानाचें मरण. आणि मामुली मरण न्ही, नॅच्युरल डेथ न्ही, पूण ताका जीवशी मारतात. दुसऱ्या दिसा फेस्त करी येता आसले. स्टेफानाचो दीस वा ताचें फेस्त आठवड्याच्या भायर, नातालांच्या फेस्ताच्या आठवड्याच्या भायर गी वा दुसऱ्या दिसा केदाळाय दवरी येता आसले. पूण इगर्ज मतेन कित्याक दुसऱ्याच दिसा दवरला? कित्याक? एका कुशीन पळयल्यार जेजूच्या जल्माचो संभ्रम, ताच्या पटापटच स्टेफानाच्या फेस्ताची खराळ घडीत आमचे मुखार दवरतात. कितें अर्थ आसूं पुरो?
कित्या खातीर आसूं पुरो. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हाच्या फाटल्यान लिसांव इतलेंच. क्रिस्त आयिल्लो देवाचो मोग परगट करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सल्वासावाची वाट दाखोवन दिवंक. आनी ह्या सल्वासावाच्या वाटेन चलता आसतना आमकां विरोध आसचे सुलाभ, आसचे स्वाभाविक. आनी ते आमकां इतले विरोध करतले की खंयच्या मापान तांचे विरोध म्हणून बळादीक आसतले म्हणल्या खातीर दाखोवंक आमकां आज हे वासाप आसा, ही सेफेस्त आसा. त्या देखूनाच्या दिसा वांजेल आमी आयकलो जाल्यार थंयसर आमी वाचता मातेवाचो वांजेल तो, थंयसर जेजू आपल्या 12 जाणांक ताकीद दिवन म्हणटा, तुमी वसा, पूण तुमकां वेता आसतना कश्ट आसतले. नीती सभेत अदीं तुका करतले, सिनोगागान तुमकां जर्मान मारतले, राया मुखार, अधिपती मुखार म्हज्या खातीर तुमकां झडतेक रावयतले. आनी तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमी कितें उलोवचें, कितें करचें म्हणून तुमी चिंती नाकात. कितें उलयचें तें बापाचो प्रेरक ओत्मोस तुमकां दितलो. आनी तुमचे मदें वांटे फांटे जातले, पूण तुमी धैर्यान रावा, कित्याक जो कोण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. हे जावन आसले सोम्याचो संदेश, बसावणी. सोम्यान आपल्या लोकांक, आपल्या शिसांक दिल्लें तें मिसांव, कश्टांचें मिसांव, सुलाभाचें न्ही, कश्टांचें मिसांव. आनी हे मिसांव संपूर्ण करूंक जेजूच्या जल्माच्या दुसऱ्याच दिसा आमकां एक प्रेरक जाय आसलो, प्रेरण दिवचो व्यक्ती जावन आसलो, मॉडल. आनी तस्सो स्तेफान जावंक पावता. कित्याक जर स्तेफानाच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार आनी ताणें उलयल्लें तें आयकलें जाल्यार आमी आयकल्ल्या वाचपाक हांव थोडे संगती विसच्यो जाल्यार जे कितें जेजू हांगा सांगता तें आमकां थंयसर रुजू जाता. पळया, थोडे जण येवन स्तेफानाच्या विरोध वा स्तेफाना लागीं तर्क करतात. आनी हे तर्क जाता आसतना स्तेफान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन तांकां जाप दिता. आनी त्या जाल्यार कितें जाता, तांचे लागीं जाप नातली. स्तेफानान दिवच्या जापीक आनी ताणें विचारच्या सवालांक तांचे लागीं जाप नातली. स्तेफान तांचे हर एका सवालाक जाप दिता. ताणें विचारल्या सवालाक तांकां तो कितें जाय तें सांगता प्रेरणान, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान. पूण तांकां तें समजना. ते सोलवतात. तर्कान सोलवतना ताणें सोदून काडची वाट जावन आसा, हाका नास करया, ताचें नांव नास करया. मोगाच्या भावा भयणीनो, मोसोर आमी पळयता, मोसोर हांगासर आसा. हांव सोलवतां, म्हाका सोलवणी ओपून घेवंक नाका, त्या देखून ताचेर मोस्तान भरता, सगळे मोस्तान भरतात आनी परीकपणकान येतात, सूख उलयतात, सूख खबर ताचे विशयान प्रगट करतात. आमी सांगचें जाल्यार एक टायपाचें गॉसिप म्हणटा, खबराळे ते जातात. आनी निमाणे स्तेफानाक ते जीवशी मारूंक प्रयत्न करतात. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, स्तेफानाची सूख घेतली, एकच सूख, तो बरें करतालो आनी क्रिस्ताक साक्ष दितालो, दुसरें कितेंच करूना. कितें जाता आसा तें सांगतालो, कितें सांगचें तें सांगतालो. आनी आयच्या दिसा समाजांत असंत जावन आसा. कोण स्वताक नितीक रावता तसल्यांक
निर्नाम करची परिस्थिती आयल्या. तांच्या विशयान पाड उलोवचें, तांच्या विशयान पाड बरोवचें, तांच्या विशयांत खबरो करच्यो. जे कितें स्तेफानाक घडलें आतांच्या काळार जायत्या जणांक घडोवन आसा. पूण स्तेफानान कितें केलें, ताचें मागणें भोव अर्थबरी जावन आसा. सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी मुंदरसून वाचलें जाल्यार आमी ताका पत्रांव जीवशी मारतना ताणें म्हळें, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हणलें ते नेनात. भविश्या जायते फावटी हेर कितें करतात म्हणलें आमकां समजना. कित्या खातीर ते अशें करतात म्हणलें समजना. आनी तेन्ना तुजी आनी म्हजी जाप जावंक जाय, बापा ते कितें करतात म्हणलें ते नेनात, तांकां बक्षी बापा. आनी तेन्ना आमी क्रिस्ताचे साक्षी जातले हांव. क्रिस्ताक चे फाटलावदार आमी जातले हांव. क्रिस्ताक खरेपणी साक्ष जातले हांव. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हें फेस्त आमकां आज दिलां. नातालांच्या फेस्ता दुसऱ्या दिसा दाखोवन दिवंक, जर क्रिस्त आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत जल्मलो जाल्यार कसली बदलावण जायत म्हणलें दाखोवच्या खातीर. क्रिस्त आमच्या काळजांत जल्मता, आमच्या काळजांत तो आसा. आमच्या जिवितांत बदलावण हाडूंक स्वताक नितीक आनी क्रिस्ताच्या शिकवणेक आनी ताच्या सर्व बऱ्या कामांक. नातालांच्या फेस्ताच्या आठवड्यार आमी आसतना मागया गरजेची कृपा. जशें स्तेफानाक सर्ग दिश्टेक पडलो, तशें तुकाय आनी म्हाका आमच्या स्वताच्या नितीच्या जिविता मुखांतर ह्या संवसारांत सर्गाचो अनुभव मेळोवन दी म्हणून मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. जा तूं मुझें कडप म्हजो तारो, जा तूं मुझें कोटे मुझे भद्रतेचो आसरो. वय खरेंच तूं मुझें कडप आनी मुझें कोटें, देखून तुज्या नांवा प्रमाणें म्हाका वाट दाखोवन चलय. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा, म्हज्या विश्वासी देवा. तुजो निरंतर मोग पळोवन हांव संतोशान उल्हासतां, कित्याक म्हजें निर्भागपण तुवें देखलें. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हजी पाटदन येतेल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या मुखा मळसो परजड तुज्या सेवकाचेर फांकय. तुज्या कळनांतलेल्या मोगा पासत म्हाका सोडय. तुज्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन.
आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव.
तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगडो मंगळूर हांगासर आज नोवेनाचो दीस आनी आयचे दिसा हांगासर 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, दनपाराच्या 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत. त्या उपरांत 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7:15 कन्नडा भाशेन. तुमकां समेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसाक मोगाचो स्वागत. फाटल्या दिसांनी म्हाका कार्मेल प्रेरण धाडूंक जावना, कित्याक म्हळ्यार क्रिसमसाच्या तयारेर हांव बिजी आसलो आनी कालच्या दिसा क्रिसमसाचें फेस्त संभ्रमत आसतना, मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना तुमचो उडास काडला आनी तुमचे पासत विशेष रितीन मागणें केलां. मात न्हय, तुमी जायत्यांनी पर्सनल ग्रिटिंग्स विशेस धाडिल्ले आसा आनी कोणाकय जाप दिवंक म्हाका जावना. त्या देखून तुमचे लागीं माफ मागता आनी तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचें नत्रांचें फेस्त मागता. कित्याक नत्रांचें फेस्त केवळ 1 दीस मात्र न्हय, तें 8 दीस आमी आचरण करता. त्या देखून ह्या 8 दिसांनी हॅपी क्रिसमस म्हणून तुमी विश करचे. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर नॉयल डिकुन्ना कर्मेलीत, नित्य फर्नांडीस गुंडीहोळा होन्नावर तावनो, विन्सेंट डिसिल्वा शिरवाडी वसाई ताने तावनो, हेनरी फर्नांडीस सकलेशपूर कुवेट तावनो. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच जेरोम आनी इजाबेल बारेट्टो आल्लिपादे तावन, केनेथ आनी विल्मा सिक्वेरा सिंगापूर तावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. त्या बरोबर देवादीन सेबॅस्टियन सिक्वेरा वाराणसी डायसिस तावन हाका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगाचो.